मोगाचेनो आम्ही आज सोम्याच्या कष्टांचो आयतार वा ताल्यांचो आयतार आचरण करता। जेजून क्रिस्तोसचे आदी जेरुसलेम शहराक केल्लो व्हड जैतचो प्रवेश नियालता। सोम्या जेजून बापाचे कुशे कल्ती मान घाल कुसांग वेंग मरचे हे घडीत आमच्या जिवितांतले कुरीस घेवन सोम्याचो खरीपणी आम्ही पाटलाव करूं आयचे देवस्तुती आपोवणी दिता। ह्या भाग्यवंत हप्त्यान सोम्याच्या पाशावान तशें ताच्या पुनर्जिवंतपणान वांटेली जावन आमचे जिणी बदलूंक सोम्याचो पाटलाव करूंक ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार कृपा मागया। प्रीतीच्या बाबा बहिणीनो, प्राचित काळ सुरू जाला तेन्ना तावन धंडवनेन आनी माया प्रीती मोगाच्या करण्यांनी आमची काळजां तयार केल्या उपरांत आज आमी हांगा एकठांय जाल्या आनी आतां आख्खे पवित्र सभे बराबर सोम्या जेजूचो पास्काचो गुट संभ्रमूंक सुरू करता। हो गुट म्हळ्यार ताचे कश्ट मरण आनी पुनर्जिवंतपण तो शेवटाक पावूंक जेजू आपल्या काश्या जेरुसलेमाच्या शहरांत भितर सरलो। देखून देवाच्या उपकारान ताच्या कश्टांनी आनी कुसाच्या मरणांत आमकां वांटो मेळ्ळ्या उपरांत ताच्या पुनर्जिवंतपणांत आनी महिमेवंत जिवितांत आमकां वांटो मेळचे खातीर जिव्या बाबार्थान आनी भक्तीन थारान दितलेल्या ह्या प्रवेश सुगडास कडून सोम्याचे फाटल्यान वचुया। आतां थाळयांचेर आमी आशिर्वाद मागता। प्रार्थुया। सर्पद्वेदार आनी सासणाच्या देवा, तुझो आशीर्वाद घालून ह्यो थाळयो पवित्र कर आनी संतोषान आमी क्रिस्तरायाचो पाटलाव करतना ताचे उद्देशी सर्गीच्या जेरुसलेमा पावूंक आमकां फावो कर। जंय तो जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना। आतां आमी देवाचे उद्धार आयकुया। मातेव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान। जेजू जेरुसलेमा लागीं पावतस जैतुनाच्या दोंगरा सरसी आसता बेतपाचे म्हणटात थंय येवन दोगांशी सांग जेजून अशें सांगून धाडलें, तुमचे समकार आसा त्या गांवाक ग्रामांत वसात, थंय रोखडें तुमकां मेळटलें बांदून घालें एक गाडू आनी ताचे संगतात ताचें शिंगरू। तांकां सोडात आनी म्हजे सरशीन हाडात। कोणी तुमकां कितें म्हणत तर सोम्याक तांची गरज आसा म्हूण सांगात आनी तांकां तो रोखडोच व्हरूंक दितलो। हें सगळें घडलें प्रवाद्यान अशें सांगून दवरलेलें तें पाळचे खातीर। सियोनाच्या धुवेक सांगात, वो पळय तुजो राय तुजेशी येता, तो बळो एका गाडवाचेर आनी शिंगराचेर जुवां बांदलेल्या त्या आवयच्या पोराचेर तो बसून येता। शिजांनी वचून जेजून तांकां फरमायलें तशें केलें आनी गाडवाक आनी शिंगराक हाडून तांचेर आपलें आंगलें घाली आनी जेजूक वयर बसयलो। खूब लोकांन आपलीं वस्त्रां वाटेर पातलायलीं। दुसरीं कांय जाणां झाडांच्यो ताळयो बेंडून वाटेर शिंपडायतलीं। फुडल्यान आनी
फाटल्यान वेतलो तो लोक ताका बोब मारून म्हणटालो दाविदाच्या पुताक जय. सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका जय. हून सर्गीन जय जय. आनी जेरुजलेमांत प्रवेश जातस हो कोण गाय म्हणून आख्खें शार सळबळ्ळें. लोक जबाब दिवन म्हणटलो हो जेजू गलिलेयांतल्या नजरेतचो प्रवादी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. म्हाका चन्नू ताळयो उबारदारा आमी पवित्र उदाक नांव त्यो ताळयो आमी आशिर्वादीत करतले. स्तुती करी तुझी रुसल्या देवा तुझ्या नावाडे सियोना. जय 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 खुदा दाविदाच्या. सौम्याची स्तुती करी तुझी रुसल्या देवा तुझ्या नावाडे सियोना. जय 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 खुदा दाविदाच्या. नावाड सौम्या जेरुसल्या नावाड देवा तुझ्या. दारांच्यो किडी कट करून आशीर्वादाने दिला. सौम्याची स्तुती करी तुझे रुसल्या देवा तुझ्या नावाडे सियोना. जय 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 पुता दाविदाच्या. आपले उतार प्रगट केला जाकोबाच्या बापा. निर्णयाने स्वरूपादे इस्रायली कळल्या. सौम्याची स्तुती करी तुझे रुसल्या देवा तुझ्या नावाडे सियोना. जय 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 खुदा दाविदाच्या. मोगाचेनो आमी ताळयो बेंजार केल्ल्यो. जेजून संभ्रमीक जेरुसलेमाचो प्रवेश केल्लो ताच्या कश्टा मरणाच्या आदी आज आमी सगळ्यांनी उडास काडलो. जेजू एक दृढ निर्धार घेता. आपणें कितें करूंक आसा तें सगळें तो जाणा आनी धैर्यान जेरुसलेमाक वयचें म्हूण तो निर्धार घेता. ताच्या बापाचें मिसांव ताणें संपूर्ण करूंक आसलें म्हळें तो उडास्त व्हरता आनी एका गाडवाचेर जें धांवनातलें शांतीचो गुर्तो, शांतीचो दूत, शांतीचो कुंवर, शांतीचो राय जावन जेरुसलेमाक तो प्रवेश जाता. आमी जिवितांत दृढ निर्धार करूंक, देवाची खुशी करूंक, कश्ट जावं दी सूख जावं दी, कितें आमकां देवान कितें कामिसांव दिलां तें आमी दृढ तरान करूंक जेजू आमकां हांगासर देख दिता. लोक ताका स्वागत करता. गाडवाचेर आपलें वस्त्रां आंतोळटात, वाटेर आपलें वस्त्रां आंतोळटात, ताळयो दैत्यो ते हेच्या वाटेर ते घालतात. होजान्ना म्हूण ताका बोबाट मारतात आनी ताका राय करतात. असो लोक थोड्याच दिसां उपरांत कुर्साय ताका म्हूण बोब मारता. मनशांची काळजां अतीर. आज आमचे संगत आसतो, फाल्यां आमचे संगी आसना. मनीस आज एक मोग दाखयता जाल्यार आनी थोड्या दिसांनी आनी एक मोग दाखयता. ही आमची हस्कत काय. हेंचेच जेजून भोगलें. पाशांवचो आयतार ताका
संभ्रम जालो निमाण शुक्रार ताका ताच्या मरणाचो दीस जालो. कश्ट सवताचे सोंसचे दीस जाले. मनशाचे अनुपकारपण ताणें भोगलें. बाबा भयणीनो, आज आमी करचो मान प्रामाणीकपणाचो मान जावं दी. जेजू आमचो सोमी म्हणून आमी स्विकार केला. जिणी बोर आमचो रायजान ताका घेवया. प्रामाणीक जिवीत आमी जियेवया. ताच्या वाटेन आमी चलया. आनी ह्या रिपात आमी निमाणो शुक्रार उतरन जिवंतपणाच्या त्या दिसाक आमी सोम्याच्या जिवंतपणांत वांटेली जावंक देव आमकां फावो करून दी. आनी ह्या सभोगणांनी आमी आतां हो भक्तीन पुरुशां कडून तयार जावया. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, जेजूक वाकाणटली ते परतीची देख घेवन आतां आमी समाधानान फुडें वचुया. आतां गायन मंडळीची गायन करता तांचे बराबर आमी गायन करचें. पूण पुरशांवाची मंडावळ अशी आसा. पयलें दुंपेली, त्या नंतर कुरीस, कुर्सा बागलेन 2 वाती, त्यानंतर आमी याजाक, उपरांत आल्तार भरगी, त्यानंतर देवस्तुती सोलून व्हरतली आनी उपरांत निमाणे लोकांन ह्या पुरशांवाक सगात दिवचो. गोडे परिशद संध्यांनी पुरशांवाची मंडावळ पवित्र केल्ल्यो थाळयो तुमच्या हाती आसात. जावं वाटेर वता आसतना जावं गरजेन पांयां तळां मस्ती नाकात. ताचें पवित्रपण सांबाळा. मोगाजनो थंयसर ह्या जाग पुरीसच्या फाटल्यान तुमी पुरशांवारीचे मदल्या गेटींतल्यान दायकन वचनाकात. पुरशांवाक तुमी मेळा आनी व्हडा भक्तीपणान तुमच्या हातांतल्यो थाळयो घेवन पुरशांवार देव मंदिरा भितर वचा. आम्ही एक ते इथून गाडी आहे कशाच्या मध्ये येतात मध्ये दाविदाच्या पुता सदेव सोम्याचे नावी येता तो सोम्याची स्तुती करीतून जेरुसल्या देवा तुझ्या नावाने सियोना जय जय जय
जय जय जय जय जय जय पुता दाविदाच्या सोम्याची स्तुती करे तुझे येरुशलेम देवा तुझ्या नावाये सियोना जय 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 पुता दाविदाच्या नावाड सोम्या जेरुसलेम नावाड देवा तुझ्या दारांच्यो केळी घट करून आशीर्वाद ताणे दिला सोम्याची स्तुती करी तुझे येरुशलेम देवा तुझ्या नावाये सियोना जय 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 पुता दाविदाच्या आपले उतर प्रगट केला जाकोब आमच्या बापा निर्णयाने स्वरूपादेश इस्रायली कळल्या सोम्याची स्तुती करे तुझे येरुशलेम देवा तुझ्या नावाने सियोना जय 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 पुता दाविदाच्या गडी भितर समाधान दिवन उंची गवतो दिता संवसाराक आपले परमाण पाठोवन उतार तुर्तान धाडटा सोम्याची स्तुती करे तुझे येरुशलेम देवा तुझ्या नावाने सियोना जय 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 पुता दाविदाच्या ह्या मिसाचे रादे हे बरे आसात जॉन पाऊल आणि तेरेजा डिकुनाच्या आत्म्याक मेस्तिता प्रीती डिसोजा भाग्यवन कुटुंबा वाडो डेव्हिड डिकॉस्टाच्या आत्म्याक मेस्तिता सुचित्रा डिकॉस्टा फातिमा दुसरो वाडो जॉन डिकॉस्टाच्या आत्म्याक मेस्तिता फेलिक्स डिकॉस्टा आणि कुटुंब सान फ्रांसिस दुसरो वाडो अर्गा मेस्तिता गिल्बर्ट फेर्नांडीस आणि कुटुंब फातिमा पयलो वाडो हांच्या इराद्या पासत आमच्या गरजा पासत ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी आमी मागया आयच्या देवस्तुतीची सगळी सेरेमनी येदोळस ताळयो बेंजार करच्या मुखांतर आमी प्रारंभ केल्या आनी आतां जावंक आसच्या त्या जमत प्रार्थनांत आमी वांटेल घेवया आमची सर प्रार्थना आमचे इरादे आमच्यो गरजो आमच्या भावा भयणीच्यो गरजो ह्या प्रार्थना मुखार सोम्याक आमी भेटोवया प्रार्थुया सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा मनशा कुळा कलतेपणाची देख दिवंक आमच्या सडवंदरान मनशा सैम घेवचें आनी कुर्साचें मरण सोंसचें म्हण तुजी खुशी जाली आमचे जिणयेन ताचे सोंसणिकायेची देख घेवन ताच्या पुनर्जिवंतपणांत वांटो मेळोवंक कनवाळ्यान आमकां फावो कर त्यास आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना इजाइया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप थकलेल्यांक धैर्य दिवचें एक उतर सांगूंक हांवें जाणा जावच्याक सर्वेस्परा देवान म्हाका एका शिसाची जीब दिल्या एका शिसा भाशेन आपणाक चीत दिवंक हर सकाळीं तो म्हजो कान जागृत करता सर्वेस्परा देवान म्हजो कान उगडला
आनी हांव उपराटोंक ना. हांव पाटी सोरोंक ना. म्हाका मारतल्यांक हांवें म्हजी पाट दाखयली. म्हजें खाड व्हरतल्यांक हांवें म्हजे पोले दाखयले. केंडण्या आनी थिंपये मुखार हांवें म्हजें तोंड लिपोवंक ना. सर्वेस्पर देव म्हज्या आदाराक येता. देखून हांवें अकमानाची पर्वा करूंक ना. देखून हांवें म्हजें तोंड फातरा भशेन घट केलां. हांव लजेक पडचो ना म्हूण हांव जाणा. देवाचें उतर हें. मुझा देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. मुझा देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. म्हाका पळयतात ती म्हज्यो केळकुळां करतात. वोंट वळयतात तकली दलयतात. सर्वेस्पराचेर तो पात्यो नासलो न्हय. आतां तोच ताका निवारून दी. जर ताचो ताका मोग आसा तर तोच ताका सुटका दिवन दी अशें ती म्हणटात. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. वय सुन्यांनी म्हाका वेडो घाला. खोट्या मनशांनी मुझेर दाड घाल्या. तांणी पापसिल्यात मुझे हात आनी मुझे गाय. की सकड म्हजी हाडां हांवें मेजीत. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. म्हज्या आंग वस्त्राक सोटी घालनासात आनी कोणाक कितें मेळटा म्हूण राखोनासात. पूण तूं सर्वेस्परा म्हजें तोंड पयस रावनाका. म्हज्या आदारा तुर्तान मुझे कुमके. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. सांपावलोन फिलिपिगरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, सैमान तो देव तरी त्या समासणपणाक तो लबदोन रावलो ना. बागार मनशा सारको जावन गुलामपणाची रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणी खाली केलो. मनशा रुपान तो दिश्टीक पडलो आनी आपणाकच कलतो कर मरणा पर्यंत, खुर्साच्या मरणा पर्यंत तो विधेय जालो. देखून ताका अति उंच उबारलो आनी सर्व नांवां प्रास वर्तें नांव ताका दिलें. अशें ताणें कुशी वेली बागवजय म्हूण ह्या नांवाक हरयेक दिंबी. सर्गी, संवसारी आनी पाताळी आनी परगटीचे म्हूण हरयेक जिबेन देवा बापाचे महिमेक
जेजू क्रिस्त म्हण सोमी. देवाचें उतार हें. मातेवाप्रमाणे आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या कश्टां मरणाची सरित्रा. उपरांत बारांतलो एकलो जुदास इस्कारियोत नांवाचो प्रधान याजक दर्शीक गेलो आनी म्हणालो, हांव ताका तुमचे अधीन करीन जाल्यार तुमी म्हाका कितें दितात? ताणें ताका रुपयाचीं 30 नाणीं मेजलीं आनी त्या दिसा तावन ताका दर्न दिवंक एक बरो संद्रापोस तो सोदतालो. फुगनांतल्या उंड्याच्या परबेच्या पयल्या दिसा शिस जेजू थरशी येवन म्हणाले, आमी खंय वचून तुका पास्काचें जेवण तयार करीतय म्हूण तुजी खुशी? जेजून तांकां सांगलें, शहरा भितर फाल्यां ह्या मनशा सरशी वसा आनी ताका सांगा, मिस्त्री म्हणटा, म्हजो वेळ लागीं पावला. हांव म्हज्या शिसा सांगता, तुज्या घरा पास्काचें पर्वण करता. जेजून सांगलेल्या प्रमाणे शीस गेले आनी पास्काचें जेवण ताणें तयार केलें. सांज जातस आपल्या 12 शिसां सांगता जेजू जेवणाक बसलो. जेवणार तो आसतना म्हणालो, सतीस हांव तुमकां सांगता, तुमचे मदलो एकलो म्हाका घातान पराधीन करतलो. शीस आकांतले आनी एक एकलोसो हांव वेतो सोमिया अशें विचारी लागलो. ताणें तांकां जाप दिवन म्हळें, जाणें म्हज्या सांगाता पलंगानांत हात घाला, तो म्हाका पराधीन करतलो. मनशा पूत पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा त्या प्रमाणे वेता तें खरें. पूण ज्या कोणा मुखांत्र मनशा पूत पराधीन जाता ताका हाय काटा. जल्मोंकूच नातुल्लो जाल्यार त्या मनशा कितलें बरें आसतें. तितल्यार घातान पराधीन करूंक वेतल्या जुदासान म्हळें, हांव तो मेस्त्री? जेजून जाप दिली. तूंच तें सांगताय. आनी ते जेवणार आसतना जेजून उंडो घेतलो आनी अर्गां दितच तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिवन म्हळें, घेया आनी खाया, ही म्हजी कूड. उपरांत ताणें काल्स घेतली आनी देवाक अर्गां दितस तांकां ती वांटली म्हणून, तुमी सोमेस्त हांतलें पियेया, कित्याक हे म्हजें रगत सल्लो तीर करता तें सोमेस्त मनशा पासत पातकांच्या बक्षण्या खातीर तें वारवतलें. हांव तुमकां सांगता, म्हज्या बापाच्या राजांत हांव 10 फळांचो रोस तुमचे सवे नव्यान पियसर ह्या फुडां हांव पियोंचो ना. उपरांत गीत गावन जातस ते ओलेवे दोंगराक भायर गेले. तवळ जेजू तांकां सांगे लागलो, आयचे राती म्हजे थंय तुमी विश्वास कणतल्यात, कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, गवळ्याक हांव जिवेशी मारतलो आनी ताच्या हिंडाचे बकरे शिंपडटले. पूण म्हाका जिवांत उठयल्या उपरांत तुमच्याकी पयलें हांव गलिलेयाक वेतलो. ताका पेद्रू जाप दिवन म्हणालो, हेर सगळ्यांक तुजेर विश्वास सुका जाल्यार म्हाका सुकासो ना. पूण जेजून ताका सांगलें,
सतस हांव तुका सांगता आयचे राती कोंबो सात घालचे फुडें 3 फावटी तूं म्हाका नाकारतलोय. पूण पेद्रू जाप दिवन म्हणालो, तुजे सांगाता म्हाका जीव दिवची गरज पडल्यारी हांव तुका नाकारचो ना. तेच परी हेर सकळशी म्हणाले. उपरांत जेजू आपल्या शिशां सांगता जेसेमनी नांवाच्या एक मळ्याक येवन पावलो. थंय तांकां तो म्हणालो, तुमी हांगा बसा, हांव थंय पेल्यान वचोन मागणें करता. आनी पेद्रूक आनी जेबेदेवाच्या 2 पुतांक सांगाता घेवन तो मुखार गेलो. दुखेस्त आनी कंतिश्ट जालो आनी तांकां सांगे लागलो, म्हजें काळीज दुखान भरलां आनी हांव मरताशें म्हाका बगता. तुमी हांगाच रावा आनी म्हजे सांगाता जागरण करा. आनी तितके फुडें वचून तो धरणीर सरपडलो आनी मागणें करी लागलो. म्हज्या बापा, साध्य जाल्यार म्हजे वयले हे संकश्ट पयस सरोन दीत. तरी पूण म्हाका जाय तशें न्हय, बागार तुका जाय तशें जावं. उपरांत तो आपल्या शिशां तशी आयलो आनी ते न्हिदोन आसलेले तें पळोवन पेद्रूक तो म्हणालो, हें कितें? 1 घंटोभर म्हजे सांगाता जागे रावंक तुमच्यान नजो जालें? जागे रावा आनी तुमी थंडेक सांपडनाशें मागणें करा. ओत्मो तयार आसा तें खरें, पूण कूड अस्कत. परत्यान दुसरे फावटी तो फाटीं गेलो आनी मागणें करी लागलो. म्हज्या बापा, हे संकश्ट हांवें बोगल्या करीत ते निवारूंक साध्य ना जाल्यार तुजी खुशी जावं. आनी परत्यान तो फाटीं आयलो तेन्ना शीस न्हिदोन आसलेले ताका दिसले. ते तितले न्हिदेन पिकल्ले. पूण तांकां तशेंच सोडून तो परत्यान गेलो आनी तिसऱ्यान त्याच उतरांनी मागणें करी लागलो. उपरांत फाटीं येवन आपल्या शिशां लागीं म्हणालो, कितें आनीकी न्हिदोन विशय घेतात? पळया, वेळ लागीं पावलो. आतां मनशा पुताक धरून खोट्या मनशाच्या हातांत दितले. उठा, या आमी, म्हाका गाथान पाराधीन करतलो आयला. अशें जेजू उलोवन आसतनाच जुदास 12 एकलो येवन पावलो. ताचे सांगाता तालवारी आनी दांडे घेवन आयिल्लो व्हड एक जोमो आसलो. प्रधान याजकांनी आनी जुदेवांच्या मातबाऱ्यांनी तांकां धाडलेले. पराधीन करतल्यान तांकां एक गुर्त दिल्लो. जासो हांव उमो घेतां तसतो ताका धरा. तो आयिल्लोसो शिदा जेजू दर्शन वचून म्हणालो, नामान मेस्त्री. आनी ताणें ताचो उमो घेतलो. जेजून ताका म्हणलें, इश्टा, करूंक आयलां तें काम बेगीन कर सोड. तितल्यार ते जण फुडें सरले आनी तांणी ताका घट्ट धरलो. तवड जेजू सगळें आसतल्या भितर एकल्यान आपली तालवार भायर काडून श्रेश्ठ याजकाच्या एक नौकाराक मारली आनी ताचो कान कापून गेलो. तवड जेजून ताका सांगलें, तुजी तलवार पत्यान घाल. जो कोण तलवार घेता तो तलवारी नास जाता. म्हज्या बापा लागीं हांव मागीन जाल्यार तो 12 फौजी फ्रास चड देवदूत म्हजे कुमकेक आतांच धाडचो ना म्हण तो चिंताय. पूण तशें केल्यार घडोवंक जायस म्हूण पवित्र पुस्तकी बरयलां तें पूर्ण जावचें कशें. तवळ जेजू जाम्याक म्हणालो, स्वराक धरूंक आयलेल्या बरी तलवारी आनी दांडे घेवन म्हाका तुमी धरूंक आयल्यात. दिसान दीस हांव देवळांत तुमचे मदेगांत बसोन शिकयत आसतालो आनी तुमी म्हाका धरलो ना. पूण प्रवाद्यांनी पवित्र पुस्तकी बरयल्लें पूर्ण जावचे खातीर हें सर्व अशें घडलां. इतल्यार शिसक्कड ताका सांडून पडले. जेजूक धरलेल्यांनी ताका श्रेश्ठ याजक कायफासा मुखार व्हेलो. थंय शास्त्री आनी लोकांचे मातबारी जमो जाल्ले.
पेद्रो पयशिल्ल्यान ताच्या फाटल्यान सोलून श्रेश्ठ याजकाच्या राजांगणा पर्यंत गेलो आनी भितर सरन हें सगळें कशें रावात म्हूण पळोवचे खातीर वचून राखवल्या संगी बसलो. तवळ प्रधान याजक आनी सगळी श्रेश्ठ निती सभा जेजूक मरणाचें प्रमाण दिवचे खातीर पडकिरी रुजवात सोदताले. सभार पुडकिरे साक्षीगार मुखार आयले तरी तांकां जाय जाल्ली रुजवात मेळ्ळी ना. शेवटी दोग साक्षीगार मुखार येवन म्हणाले, देव मंदिर मोडची आनी 3 दिसांनी परत्यान ती बांदची आपणाक शाती आसा म्हूण हाणें म्हळां. तितल्यार श्रेश्ठ याजक उबो रावन जेजू लागीं म्हणालो, तुजे विरोध हांणी हाडलेल्या फिर्यादींक तूं कांय जाप दिनाय? पूण जेजू वगस रावलो. तवळ श्रेश्ठ याजकान ताचे लागीं म्हळें, जिवंत देवाचे नांवी सोपूत घालून हांव तुका विचारतां, सांग आमकां, तूं क्रिस्त देवाचो पूत उनेगी वैगी म्हणून? जेजून ताका जाप दिली, तें तुमचो सांगताय. ह्या शिवाय हांव तुमकां सांगतां, ह्या फुडा मनशा पुताक सर पदवेदार देवाच्या उजव्याक बसून आसलेलो आनी अंतराळाच्या कुपा वयल्यान आयलोलो तुमी पळयतल्यात. तितल्यार श्रेश्ठ याजक आपलें आंग वस्तूर पिंजून म्हणालो, ही देवनिंदस सय आनीक आमकां साक्षांची गरज कितें? ताणें केल्ली देवनिंदा आतांच आयकाली. आतां तुमचो अभिप्राय कितें? ताणें जाप दिली. ताका मरण फावो. उपरांत ताच्या तोंडार ताणें तिंपी उडयली आनी ताका मुठी मारल्यो आनी हेरांनी ताच्या तोंडार तपणां मार म्हळें, ये क्रिस्ता, तुका मारलोलो कोण तो? प्रवाद करून आमकां सांग पळोवया. ताणें पेद्रू भायर आंगणान बसून आसतना श्रेश्ठ याजकाच्या साकरनी मदली एकली ताचे सरशी आयली आनी म्हणाली, तुंय गलिलेयाच्या जेजू सांगता आसुल्लोय? पूण पेद्रून सगळ्यां मुखार ना करन म्हळें, तूं कितें म्हणटाय तें म्हाका समजना. आनी तो भायर वेतना दारवट्या कडेन आनी एक साकरींनी ताका देखलो आनी थंय आसलेल्या लागीं ती म्हणाली, होय नजारेतच्या जेजू सांगता आसुल्लो. परत्यान ताणें ना करन सपुता घाल म्हळें, हांव त्या मनशाक वळखच ना. आनी थोड्या वेळान ताणें सरशी आयलेले सगळे सरशी आयलेले आसलेले आयले आनी पेद्रू लागीं म्हणाले, नीज जावन तूं तांचे पैकी एकलो, तुज्या उलोवण्यांच तें कळटा. तवळ पेद्रू आपणाचे शिराप मागून सपूत घाल म्हणालो, हांव त्या मनशाक वळखच ना. आनी तेच घडये कोंब्यान साद घालो. तवळ पेद्रू उडास येयलो जेजून म्हणल्या उतरांचो. कोंब्यान साद घालचे आदीं 3 फावटी तूं म्हाका ना करतलोय. आनी भायर वचून तो गळगळ्या रडलो. सकाळ जातस प्रधान याजकांनी आनी जुदेवाच्या मातबऱ्यांनी जेजूक जिवेशी मारचो ठराव घेतलो. उपरांत ताका तांणी कोडो घालून रोमी अधिपतीक अधीन केलो. तवळ ताका पराधीन केलो तो जुदास जेजूक मरणाचें परमाण दिल्लें पळोवन आपल्या अंतस्करणाचे कांतोणेन विरार जालो आनी रुपयाची 30 नाणी प्रधान याजकांक आनी मातबऱ्यांक दिवंक म्हूण पाटी व्हरून गेलो. तो म्हणालो, हांवें पाप आदारलें, निरापराधी रगत हांवें विकृत केलें. पूण ते ताका जाप दिवन म्हणाले, आमकां तें पडून वचोंक ना, तूंच तें पळोवन गे. तितल्यार ताणें रुपयाची नाणी देवाळांत उडयली आनी वचून गळपास घेतलो. प्रधान याजक ती नाणी विसरून म्हणाले, रक्ताचो दुडू हो, तो पवित्र खजानान घालूंक आमच्या कायद्यांक विरोध. आनी आपणा मदें आलोचन करून परगाव्याक मातयेक पावचे खातीर कुंभारसो गादो तांणी मोलाक घेतलो. त्या पासत आज पर्यंत रक्तसो गादो म्हणलें नांव पडलां. अशें पूर्ण जालें जेरेमिया प्रभादीन म्हणलें तें. ताणें रुपयाची 30 नाणी मेजलीं ताणें घेतलीं, मनशाक बांदलेलें मोल हें. आनी सोम्यान म्हाका परमायल्ले प्रमाणे कुंभाराच्या गाद्याक ती मेजलीं. उपरांत जेजूक अन्न अधिपतीचे उजीर केलो.
अधिपतीन ताका सवाल केलें. तूं जुदेवांचो रायवे? जेजून जाप दिली. तें तूंच म्हणटाय. पूण प्रधान याजकांनी आनी मातबऱ्यांनी ताचेर मांडलेल्या पिर्यादींक जेजून जाप दिली ना. तवळ पिलात ताचे लागीं म्हणालो, तुजे विरोध कितें करतें सांगतात तें तुका आयकना? तरी पूण जेजू एकाकी जाप दिनातली पळोवन अधिपती बोसड विजमीस जालो. परबेच्या संदर्भार बंदिवाना पैकी लोकांन मागलेल्या एकल्याक अधिपतीन सुटका दिवची दस्तूर आसा. त्या वेळार बराब्बास नांवाचो एक कुख्यात बंदिवान आसलो. देखून लोक थंय जमो जाल्ल्या वेळार पिलात म्हणा लागलो, हांवें कोणाक सोडून दिजय म्हूण तुमची खुशी? बाराबासाक वा क्रिस्त म्हणटात त्या जेजूक? तांणी मोसरान ताका धरून दिलो म्हणलें पिलात बरें जाणा आसलो. आनी अशें पिलात नित्यासनाचेर बसून आसतना ताचे पतीनी ताका जागरण धाडलें. तूं त्या निरापराधी मनशाच्या रगल्यांक वचनाका. ताचे निमती गेल ते राती हांवें स्वप्नांत जायतें सोंसलां. आनी त्या वेळार प्रधान याजकांनी आनी मातबऱ्यांनी बराब्बासाक मागी जय आनी जेजूक जिवेशी मारय जाय म्हणून लोकांक पुसलायलें. देखून अधिपतीन दोगां पैकी हांवें कोणाक सोडून दिजय म्हूण तुमची खुशी? अशें म्हणून ताजे लागीं विचारल्या वेळार बाराबासाक म्हूण तांणी जाप दिली. तर क्रिस्त म्हणटात त्या जेजूक हांव कितें करूं? विचारलें पिलातान. तांणी सुमेस्तांनी जाप दिली. ताका कुर्सार मार. पूण पिलातान विचारलें, कित्याक? कितें चूक ताणें केल्या? पूण ते आनीक व्हडल्या तळ्यान उपराट्यो बोबो घाल म्हणाले. ताका कुर्सार मार. तवळ पिलात आपणाचें आनी कांय सहलना. बदलाक गडबड सडटा म्हूण समजलो. देखून उदक घेवन सगळ्या लोकां मुखार हात धुवन म्हणालो, ह्या निरापराधी मनशाच्या रगताक हांव जबाबदार न्हय. तुमीच तें पळोवन घेया. आनी लोक म्हणालो, ताचें रगत पडूं आमचेर आनी आमच्या भुरग्यां बाळांचेर. तितल्यार पिलातान बराब्बासाक तांकां सोडून दिलो. पूण जेजूक जर्मान मारून कुर्सार जोडच्याक ताका शिपायाचे अधीन केलो. तवळ अधिपतीच्या शिपायांनी जेजूक राधांगणांत व्हरून ताचे भोंवतणी आपलो सगळो पंगड एकठांय केलो. तांचें आंग वस्तूर तांणी काडलें आनी ताचेर एक रक्तांबर शेलो घालो आनी कांड्याचो एक मुकुट विणून ताच्या मस्तकार दवरलो. आनी ताच्या उजव्या हातांत चिव्याची बेतकाठी दिली आनी ताच्या मुखल्यान दिव्यांनी पडोवन ताची केळकुळां करून ते म्हणूंक लागले, नमन जुदेवांच्या राया. आनी ताचेर ते तिंपी उडयताले आनी ताच्या हातांतली बेतकाठी काडून ताच्या मस्तकाक मारताले. शेकी ताच्यो केबडाय करून दातस रक्तांबर शेलो तांणी काडलो आनी ताचेच आंग वस्तूर न्हेसोवन ताका ते कुर्सार मारूंक व्हरून गेले. आनी ते भायर वेता आसतना सिरेन गांवचो सिमाव नांवाचो एकलो तांकां वाटेर भेटलो आनी तांणी ताका जेजूचो कुरीस व्हांवंक बलात्कार केलो. अशें गोलगोता म्हळ्यार कट्ट्याची सुवात म्हणले कडेन ते येवन पावले. ते रक्तांबूळ बुरशिल्लो वायन ताका ताणें पिवूंक दिलो. ताणें तो साकलो पूण तो पियेल ना. ताका कुर्सार जोडल्या उपरांत ताची आंग वस्तूरां तांणी सुट्टी घालून वांटून घेतली आनी लागसार बसून ताका ते पारो करी लागले. तांणी मांडलेलो अपराध ताच्या माथ्या वयर हे परी बरोवंक लायलो, हो जेजू जुदेवांचो राय. तवळ ताचे सांगता दोग सोरांक कुर्सार जोडले, एकल्याक ताच्या उजव्याक आनी एकल्याक ताच्या दाव्याक. हे वाटेन एणे तेणे वेतले ताची निंदा करताले आनी तकली हालोवन म्हणटाले, तूं देवाचें मंदीर नास करन 3 दिसांनी परत्यान तें उबारूंक शकतलो न्हय? तूं देवाचो पूत जाल्यार कुर्सा वयलो सकला देंव आनी तुकाच बचाव कर. तेच परी प्रधान याजक आनी शास्त्री आनी मालगडे ताची केळकुळां कर म्हणटाले. हेरांक ताणें बचाव केलें पूण आपणाकच बचाव करूंक तो सकाना. हो इस्रायलाचो राय खंय? तर कुर्सा वयलो तो देवूंदी
आनी आमी ताका सतमंतल्या देवाचेर तो पातिल्लो मू देवाक तो जाय जाल्यार तसो ताका सोडोवन दी आपूण देवाचो पूत म्हणून तो सांगतलो न्हय ताचे सांगता कुर्सार जोडलेले दोग सोरी तेच परी ताची निंदा करताले दनपरांतावन 3 वरां पर्यंत सगळ्या गांवार काळोख पडलो सडवणे 3 वरां जाताना जेजून व्हडा ताळ्यान म्हळें येली येली लामा सबातकानी म्हणजे म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय हें आयकून लागसार रातलेले थोडे म्हणाले तो एलियाक उलो करता तक्षण तांचे मदें एकल्यान धांवून वचून एक दर्या आळमें हाडन शिरक्यान बुडयलें आनी एक बडयेक शिरकावन जेजून तांतलें साका सारकें ताच्या वोंटाचेर धरलें आनी हेर थोडे म्हणटाले रावा एलिया ताका बचाव करूंक येता जाल्यार पळोवया जेजून परत्यान व्हडा तळ्यान बोब मारली आनी प्राण सोडलो ताणें प्राण सोडतस देवाळाचो पडदो वयर तावन सकला पर्यंत पिंजोवन 2 फाळे जालो भुंय कांपली खडपां फुटलीं मेल्ल्यांचे फोंड उक्ते जाले आनी विशव घेवन आसले सबार भक्त जिवंत जाले आनी जेजूचें जिवंतपण जाल्या उपरांत ते फोंडांतले भायर आयले आनी पवित्र शहरांत येवन सबार जाणांक दिश्टीक पडले शतपती आनी ताचे सांगाता जेजूक पारो करनासले जण भुंयकांप आनी घडलें तें सगळें पळोवन भोवसड भियेले आनी म्हणटाले नीज जावन देवाचो पूत हो आनी सबार स्त्रियोय थंय पयस उब्यो रावन ह्यो संगती पळयताल्यो जेजूची सेवा साखरी करन गलेल्या तावन ताच्या फाटल्यान त्यो आयिल्ल्यो तांचे मदें उबी आसली मोरी मागदलेन जाकोबाची आनी जुदेची आवय मोरी आनी जेबेदेवांच्या पुतांची आवय सांज जाल्या उपरांत हरिमतीयसो एक ग्रेस्त मनीस जुदे नांवाचो मुखार आयलो तोय जेजूचो एक शीस तो पिलाता सरशी गेलो आनी ताणें जेजूची कूड मागली कूड ताका सोंडी जाय म्हूण पिलातान हुकूम दिली जुदेन ती देंवोन नितळ सोनाच्या लुगटान गुटलायली आनी ताणें आपणाकच म्हूण कडपान पोखरून केल्ल्या नव्या फोंडांत ती दवरली आनी समाधीच्या तोंडाक व्हडली शिळा लोळोवन तो घरा गेलो पूण मोरी मागदलेन आनी ती दुसरी मोरी थंय पोंडा समकार बसून आसली दुसऱ्या दिसा म्हळ्यार शुक्रारा उपरांतल्या सकाळीं प्रधान याजक आनी फारिजेव सांगता मेळोवन पिलाता चरशी गेले आनी म्हणाले सायबा तो टक्की जिवंत आसतना 3 दिसां उपरांत हांव परत्यान जिवंत जातलो म्हणून म्हणटालो ताचो आमकां उगडास आयलो देखून 3 दीस पर्यंत फोंडा लागीं पारो दवरूंक तुवें हुकूम दी जाय ना तर ताचे शीस येवन ताका सोर्यांक व्हरतीत आनी तो मेल्ल्यांतलो जिवंत जाला म्हणून गांवार गाजयतीत आनी ही निमाणी फटोवणी पयलेंचे प्रास सड मारेकार जायत पिलात तांकां म्हणालो तुमचे लागीं पारे आसात वसा आनी तुमकां कितें कळटा त्या प्रकार बंदोबस्त करा इतलें आयकून ते फोंडाची बंदोबस्त करूंक गेले फोंडाचे शिळेर मोर घालन लागीं पारो दवरून ते फाटीं आयले देवाचे भूत वाकणी तुका क्रिस्त थंय मोगाच्या भावा भयणीनो आनी भुरग्यानो आज आमी थाळयांचो आयतार सांगत
जेजूच्या कश्टा मरणाचो आयतार जावन आमी संभ्रमता आनी आस्तावन आमी भाग्यवंत हप्तो प्रारंभ करता होली वीक. कित्याक वो हप्तो होली, कित्याक वो हप्तो भाग्यवंत? कित्याक म्हळ्यार ह्या हप्त्यांत जेजूची प्रमुख घडयता पास्काचें जेवण, येवकारिस्ताचो सक्रामेंताचें तें घडप, सेवेचो तो मंदामेंत दिल्लें तें घडीत, जेजूचें कश्ट आनी मरण आनी सांगताच त्या नंतर जेजूचें पुनर्जिवानपण. ह्या सगळ्या करेस्माच्या काळार, कुरपेच्या काळार जें कितें आमी नियाळ आयल्या, जें कितें त्याग, उपास, दोंडोण, दान धर्म कर्ण खऱ्या स्पिरितान हो प्राजिताचो काळ आमी आचरण करून आयल्या, ताच्या की सडीत भक्तीपणान जेजूचे भोव लक्षिली भोव अर्थाबरीत घडीत आमी नियाळतना आमी की सडीत जेजूक आमी लागीं सरत जाय, ताच्या कश्टा मरणांत आमी वांटिली जाय आनी आमी पुना जिवान जाय आनी ह्या खातीर ह्या सगळ्या हप्त्याक भाग्यवंत हप्तो अशें आमी म्हणटा. जेजूच्या कश्टा मरणाचो आयतार आनी ताळयांचो आयतार. आयच्या दिसा आमी 2 वाचपां आयकलें. थंयसर सुरवेची रीत आमी करता आसतना थंयसर एक सुवार्ता आमी वाचल्ली आनी आतां हांगासर त्या जेजूच्या पाशावांची सुवार्ता आमी भोव अर्थाबरीत रितीन समजून घेतलें. हर एक ती उतरां आमी नियाळलें. ह्या दोनी शुभ वार्तेंतलीं वाचपां आमी पळयता आसतना त्या दोनी वाचपां मदें कांय थोडो फरक आमकां दिसून येता. थाळयो थंयसर आशिर्वादीत करता आसतना आमी तें वाचलें वाचप आनी हांगासर वाचली ती शुभ वर्तमान पाशावांचे तो नियाळ. कितें फरक? थंयसर जेजू जेरुसलेमांत जैतेवंत प्रवेश जावचें तें घडीत आमी त्या वाचपांत आमी पळयलें जाल्यार आत्तां वाचल्ल्या त्या जेजूच्या पाशावांच्या त्या वाचपां शुभ वार्तेंत जेजून जेरुसलेमांतल्यान निर्गमन घेवचें तें घडीत आमी आयकलें. थंयसर जेजून जेरुसलेमाक जैतेवंत प्रवेश जावचें घडीत तें आमी नियाळलें आनी हांगासर जेजू जेरुसलेमाच्या भायर वचें, ह्या जेरुसलेमांतल्यान निर्गमन घेवचें तें घडीत आमी नियाळलें. थंयसर जेजूक शांतीच्या रायाक त्या गाडवाचेर बसोन थंयसर हाडचें तें घडीत आमी नियाळलें. पूण हांगासर त्या जेजूच्या खांद्यार कुरीस दिवचें तें घडीत आमी तें नियाळलें. थंयसर जेजू त्या ताळयांच्या आयतारा जेरुसलेमांत जैतेवंत प्रवेश जाता आसतना थंयसर लोकांनी आपणाची आंग वस्तुरां तांणी त्या धरणेर हांतुळ्ळो व्हडा वैभवान ताका स्वागत केलो. आनी हांगासर आमी आयकलें त्याच मनशांनी जेजूच्या आंगार आसलें तें आंग वस्तूर काडून ताची सोडती घाली. थंयसर जेजू त्या जेरुसलेमांत जैतेवंत प्रवेश जाता आसतना त्या शिसांनी थाळयो घेवन होसाना दाविदाच्या पुताक म्हणून थंयसर जयकार घालो. पूण तसो लोक हांगासर आमी ह्या पाशावांत आयकलें कुर्साय ताका म्हणून आपणाच्या हातीं हातेरां घेवन
सुरयो घेवन दांडे बेत ताणें घेवन जेजूक ताणें इन्कार केलें. थंयसर जेरुसलेमान जैतेवन प्रवेश जाता आसतना जेजून आपणाच्या शिसांचो सांगात ताणें बगलो. आमी मेले जाल्यार तुजो सांगात आमी सोन वचना म्हणून ताणें सांगलें. तेत शीस हांगासर ते जेजू तावन जो हांव एकलो सोन पुरा पळोवन दावलें. एकल्यान जेजूक विकृत केलें आनी एकल्यान जेजूक नेगारलें. थंयसर जेरुसलेमेंत प्रवेश जाता आसतना त्या जेजूक तांणी राय कशें मानून घेतलो. जैतेवन प्रवेश जाता आसतना ताची स्तुती केली, ताची होगळी गायली, आमचो राय म्हणून तांणी मानून घेतलें. आनी हांगासर आमी येता आसतना त्याच रायाक एका गुलामा भाशेन तांणी देखलो, एका अपराधी भाशेन ताका थंयसर लेखलो. कसलें एक विशेष तद्विरुद्ध भास आमी म्हणटा. एक कडेन अशें पूण आनी एक कडेन दुसरेंच. जेजूच्या त्या जिवितांत दोन रितीची थंयसर ताची भोगना. मोगाळ भावा भयणीनो, आमचें जिवीत अशेंच. आमच्या जिवितांत आमच्या संगता सुखय आसा, कश्टय आसात, भलायकी आसा, पिडा शिडाय आसा, इश्टय आसात, दुस्मानी आसात, सन्मानी आसा, अवमानी आसा. आमच्या जिवितांत होगडीकी आसा, निंदाय आसा. पूण उडास दवरया मोगाच्या भावा भयणीनो. जेजूच्या कश्टाचो आयतार, निमानो शुक्रार, ताच्या उपरांत पास्काचो आयतार आसा. आज जेजूच्या कश्टाचो आयतार ह्या भाग्यवंत हप्त्याची सुरवात मात्र. जेजूच्या कश्टा उपरांत, मरणा उपरांत परत एक नवें जिवीत आसा. ह्या भाग्यवंत हप्त्यांत आमी प्रवेश जाता आसतना जेजूची गणितां आमी नियाळटा आसतना आमच्या जिवितांत मेळचे सर कश्ट आमी सोम्याक भेटोवन दिवया. आमच्या जिवितांत त्या लोकां भाशेन एक पोटी एक आनी एक पोटी आनी एक रीत आमी वापरचे नाका. सदांच आमच्या जिवितांत कितेंय आमकां भोगूंक मेळोवन दी, जावं कश्ट, जावं बरेंपण, जावं भलायकी, जावं पिडा शिडा, जावं आमकां एका रितीची प्रोत्साह दिवची उतर ना अपमान निंदा करचे उतार, सगळे ते आसा तशें आमी स्विकार करया आनी जेजून मागलेले बरे बापा तुजी खुशी जावं म्हणून आमचें तें उतार जावं, मागणें जावं. ह्या भाग्यवंत हप्त्यांत आनी फाटल्या दिसांनी 40 दिसांनी आमी आदारलेली ती सर्व प्राजीत काळाची उपाव, आमी केल्ली दंडवणी, आमी केल्लो त्याग, सॅक्रिफीस, दान धर्म, सगळें ह्या भाग्यवंत हप्त्यांत आमकां आनीक सडीन भाग्यवंतपणान वाडोवंक तसो जेजू आमकां कृपेन बरोवन दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी आमी मागया. आमेन. उबे रावया. आमच्या बाबार्थाची उसारणी आमी करया. एकाच देवाक सत मानता, सर पदवेदार बाप तो, सर्गा आनी प्रथमेचो, निंद्या आनी नादिस्त्या सर वस्तूंचो रचणार, आनी एका सोम्याक जेजू क्रिस्ताक सत मानता. देवाचो एकलोच पूत तो, सर काळा आदी बापा तावन जल्माला, खऱ्या देवातान उपजल्लो खरो देव. तो देवातावन जल्माला, ताका रुसूंक ना. बापाच्या सैबासो ताचे वरवीं सर वस्तू केल्यात. आमा मनशां पासत
आनी आमचे सोडवणे पासत सर्गार ताण तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आंवकवार मोरयेचे उदारी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासत पोंस पिलाताका ताका कुर्सार मारलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जिवन जालो सर्गार सोडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताच्या रजवडकेक शेवट आसचो ना आनी पवित्र आत्म्याक सत म्हणटा ईश्वर आनी जीवदातार तो बापा आनी पुता ताव निबजला बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसर्क नमस्कार आनी महिमा फावो प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कातोलीक आनी धर्मदुता वरवीं स्थापलेले देव सभेक सत मानता पातकांच्या बक्षना खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवनपणाक आनी सासणाच्या जिविताक विश्वासून रावता आमेन. मोगाळ भावा भयणीनो, जेजू आमचे खातीर तो कश्टलो जैतेवन प्रवेश जालो ताची सोडवण आमकां लाभाशी केली ताचो सोम्याक आमी मान करतना आमची सर गरजो आमची सर मागणी आतां आमी सोम्याक थंय आमी भेटोवन दिवया. सर्गींच्या बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांक तुज्या आशिर्वादांनी भर तांच्या मिसां वावरा वेळी पास्कांच्या मिस्तेराचो खरो अनुभव जडूंक तांकां तुजी कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी तांकां दिल्लो हुद्दो सेवेच्या आनी मोगाच्या स्पिरितान जारी करूंक आनी तांच्या तबेन दिल्ले परजेक मोगान चलोवंक तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या फिरगजेच्या सोर पिडेस्तांक आनी प्रायवतांक आनी प्रत्येक जावन मरणाच्या तणीर आशिल्ल्या सोर भावा भयणींक तूं राख आनी सांबाळ. तांणी बगचें एकसूरपण कश्ट पयस करच्या कुटुंबाच्या सांद्यांची जतन आनी मोग तांकां सदांच लाभासो कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या युवजनांनी आनी भुरग्यांनी ताळण्यांचेर जैत व्हरून तुज्या पुताच्या उतरांक कल्तीमान घालन मागण्याच्या बोळान जिवितांत येवचे हर एक समस्ये फुड करूंक पवित्र आत्म्याची सकत तांचेर वत म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. हे वेदी भोंवती हजीर जाल्ल्या आमी सर्वांनी तुज्या पुता जेजूच्या कश्टा मरणांचो पशावणी हाडून तुजे कुशे परमने फिरगस कोटाम बांदून हाडूंक तुजी कृपा लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमचे वैयक्तीक गरजो मौनपणे सर्गी देवा बापाक भेटोवन दिवया. बापा सर्गींच्या आमी तुज्या भुरग्यांनी भावार्थान उसालेली ती सर मागणी आमच्या काळजांत भेटयली त्यो सर गरजो तूं दयेन स्विकार कर. तुज्या पुता जेजू भाशेन आमच्या जिवितांत मेळचें सर्व सूख आनी दूख बरेंपण आनी आमच्या जिवितांत बगचें सर कश्ट पिडा शिडा ते कुशीन स्विकार करून तुजी खुशी आमच्या जिवितांत जारी जावं तुज्या पुता भाशेन काल्तिमान घालूंक तूं आमकां शिकय. सदांच ताणें दाखयल्या वाटेन आमी सुमकोंक आनी ताच्या पुनर्जिवनपणांत वांटेले जावंक आमकां तुका मोग कर तुज्या बेसावांनी भर. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. Yeah.
अत्रेतांती तुका हे बापा सर्गीच्या मोगाच्या उंड्या संगी गे आमची काळजा अत्रेतांती तुका हे बापा सर्गीच्या मोगाच्या विसनालो हो तुझो आशेताक आमच्याक मुंडो तुवें आमकां दिवचो तुका दिवका जाया मोग आमच्या काळजाचो हे बापा सर्गीच्या उंड्या सर्गी गे आमची काळजां अत्रेतांती तुका हे बापा सर्गीच्या मोगाच्या उंड्या संगी गे आमची काळजां अत्रेतांती तुका हे बापा सर्गीच्या मोगाच्या तुझ्या मेजा भोवती आमी हाजर जाल्या आमच्यो ल्हान ल्हान काणिको आमी हाडून आयल्या तुजे लागीं एक जावं आमी भोव आशेता हे बापा सर्गीच्या तुज्या रक्तान धुल्लो विसनालो हो तुजो आशेताक आमच्या कुंडो तुवें आमकां दिवचो तुका दिवका जायल्या मोग आमच्या काळजाचो हे बापा सर्गीच्या उंड्या संगी गे आमची काळजां अत्रेतांती तुका हे बापा सर्गीच्या मोगाच्या उंड्या संगी गे आमची काळजां अत्रेतांती तुका हे बापा सर्गीच्या मोगाच्या म्हज्या भावां भयणींनी भुरग्यान म्हज्या आनी तुमचें हें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक म्हणटा तसलें जावं म्हण मागात. सर्वेस्परा आमच्या कनवळ्या बापा तुज्या एकल्यास्पदा जेजूच्या कश्टा मरणा वरवीं तुजे बक्षाने आमकां वेगीस मेळ्ळो. आमच्या करण्यांक तें फावो न्हय तरी जेजूच्या श्रेष्ठ उत्तम यशनाक लागून तुज्या दयाळ काळजाचो माया मोग आमी बगूंक पावो या आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदार आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो निरापराधी तो थरी पातक्यां खातीर ताणें कसदगद सोंसले आनी आपणा फावो नासलेली ख्यास्त नश्ट्या मनशा पासत
आपणाचेर घेतली. ताच्या मरणान आमचे अपराध पुसून काडले आनी ताच्या पुना जिवंतपणान आमकां पवित्रपण जोडून घेतले. देखून सर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचे दळबार ताका मान भोवमान दितात आनी निरंतरी ताची स्तुती गायतात. Serveis por tu Sargani संसार पडला तुझ्या वैभवात. उत्सर्गी तुका जय जय जय. सर्वेस पोरांची नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय जय. उत्सर्गी तुका जय जय जय. बापा, खरोच तुम पवित्र. तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही दिनी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकाचें बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या वगडासा करात. Bavarto so gut burger to ya. Soumya Jesu, tujhe maran Ami samaramta. Tujhe puna jeevan pan. Ami करता तुझ्या येण्यात सोम्या जेजू आमी अत्रेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत असो वंडो आनी ही सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेस्ता पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. लियो आमच्या भगवंत बापा, पिठोपन आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याद की वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवान पुनस बरवस दवरून मेल्यांत ते आमच्या भावां भयणीची काकुळत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पर जळीत मुखार पळोवंक फावो कर. आमा समेस्त जिदाय कर म्हण आमी मागता. हांव कारमोर्य देवाचे माये संगती
भाग्यवंत जुदे तिचो पती भाग्यवंत धर्म दोता आनी सरकाळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर शासनाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजी महिमा गांवक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता जेजूचे नवे त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुडवंदराची आज नामनां धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन सांगता आमी म्हणुया आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येव तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडो दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतलें विज्ञान वरांतलें कंती बेजारांतलें पिड्या शिड्यांतलें तूं आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय समाधान बरी भलायकी संतोष एकवट तूं आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवणदरा जेजू क्रिस्ताची येणें बरवशान उतरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक सौम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं माया मोगासन एकवट असो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवंक वेता ते आमचे झटतेन ह्या सडेना जावं पूण तुजे काकुळटेन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वकात दिवं पळया ही जावन आसा देवाची शिळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शिळयेच्या जिवनाक आपण लाभलेली आमी सर्व सुभागी सौम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची गुरगत ससना जिवितां सांबाळून आमेन
कष्टांत भाग आमी घेवया पोपोवी साक्रामेंता ताच्या जीवनपणांत भाग आमी घेवया पोपोवी साक्रामेंता मुंडो काव्या वायट सेव्या क्रिस्ताकून रगत सेव्या ताच्या जीवनांत भाग घेवया ताचे तर आमी एक जाया मुंडो काव्या वायट सेव्या क्रिस्ताकून रगत सेव्या ताच्या जीवनांत भाग घेवया ताचे तर आमी एक जाया ताच्या स्वर्गारोहणांत भाग आमी घेवया पोपोवी साक्रामेंता ताच्या एकवटांत भाग आमी घेवया पोपोवी साक्रामेंता मुंडो काव्या वायट सेव्या क्रिस्ताकून रगत सेव्या ताच्या जीवनांत भाग घेवया ताचे तर आमी एक जाया मुंडो काव्या वायट सेव्या क्रिस्ताकून रगत सेव्या ताच्या जीवनांत भाग घेवया ताचे तर आमी एक जाया ताच्या जीवनांत भाग आमी घेवया पोपोवी साक्रामेंता ताच्या पवित्र मोगांत भाग आमी घेवया पोपोवी साक्रामेंता मुंडो काव्या वायट सेव्या क्रिस्ताकून रगत सेव्या ताच्या जीवनांत भाग घेवया ताचे थंय आमी एक जाया सोम्या गोवळ्या म्हज्या सोम्या ऐका तुका सैनिकांत तुवें पोसलाय म्हाका सोम्या ऐका तुका मोगान तुवें तुकाच भेटोवन दिलोय म्हाकाच तुवें दिवच्या खुर्साक मेलोय पुण्या वायना तुका समर्पिलोय किरकोळ रस्ते म्हाका उसुबालोय मासारता तुज्या म्हाका पोसलोय सैनिकांत म्हाका दादोस केलोय सोम्या गोवळ्या म्हज्या सोम्या ऐका तुका सैनिकांत तुवें पोसलाय म्हाका सोम्या ऐका तुका सोम्या गोवळ्या म्हज्या सोम्या ऐका तुका सैनिकांत तुवें पोसलाय म्हाका सोम्या ऐका तुका प्रार्थुया
भोव मोगाळ बापा अप्रूप देण्यान तुवें आमकां दादोशी केल्याय खुर्सा खेळालेली जेजूची कूड जाली आमचे कान आनी खुर्सार वारले रगत जालें आमचें पिवन ताचें मरण आमचो भावार्थ घट करता आनी आमच्या काळजांनी विश्वास पेटयता तर ताच्या पुनर्जिवंतपणा वरवीं शेवट पर्यंत थीर रावूंक आनी बरवशान आशिल्ली सोडवण जोडूंक आमकां फावो कर त्यास जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं संभ्रमीक आशिर्वाद घेवच्याक तुमचे तकले बगायात सर्वेस पर तुमचे सोवे आसूं काकुळदार बापान आपल्या एकल्या पुताच्या कश्टा मरणांत तुमकां माया मोगाची देख दिल्या देवाची आनी एकामेकाची सेवा साकरी करून सुभामपणी ताचो आशिर्वाद तुमी जोडूंक पावो आपणाचेर मरण घेवन जेजून तुमकां सासणाच्या मरणांतली सोडयली आतां तो अमर जिवीत तुमकां फावो करूं जेजू आमच्या मोगान सारको कालतो जालो ताच्या कलतेपणाची देख घेवन ताच्या पुनर्जिवंतपणान तुमकां वांटो मेळ्ळो आनी सरपदवेदार देवासो बापासो आनी पुतासो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवा आनी तुमचे सगळे सदांच रावो वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान हांव तुमकां धाडटा आयची देवस्तुती चलोवन व्हरल्या सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आज आयच्या दिसाची मांडावळ करूंक आज रामाच्यो सुडयो हाड कोमा केल्या सकट वाड्याच्या गुरकारांक आनी सकट हेरांनी कोणें हाडल्यात तांकां सर्वांक ह्यो सुडयो हांगा कुंभ नितळ करूंक कुंभ करूंक आयिल्ल्या सर्वांक आनी तशेंच आयच्या दिसा थंयसर मिसाची मांडावळ आनी हांगासर मिसाची मांडावळ करूंक सदर सुद्ल्या काम केल्ल्या वा उरल्या सगळ्यांक कोणाचें नांव काडिनासतना तुमकां समेस्तांक हांव देव बरें करूं म्हणटा देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां उबा घेवन तपतो आमकां सगळ्यांक पवित्र वेळ जावं दी आनी देवाची आशिर्वादां आमकां ह्या हप्त्यांत दराळ लाभून दी म्हणून आमी दोगी पाद्रां तुमकां देवाचें आशिर्वादां मागता आनी देव बरें करूं म्हणटा उबे रावया निमाणें गीत घेवन गुरसाचे कुरवे निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन